पेडण्या वीज खात्याची जी इमारत आसा तिची स्थिती दयनीय जाल्या, कोसळपाच्या मार्गार आसा। त्याच स्थितीत थंय स्टाफ काम करतात। सरकारान हाचे लक्ष घालचे आनी थंय काम करता तांकां न्याय दिवचो म्हण थळाव्या लोकांची मागणी आसा। आरटीएक्स स्क्वाड ब्युरो रिपोर्ट। हे पेडण्या जे इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंट जे आसा ते सांगचे म्हटल्यार आमी आतां मांद्रे आमच्या हालींच चोपड्याचे आमचे मांद्र्याच्या लोकां खातीरचे आगारवाडा चोपडे हांगासर जाला। त्याच्या पयलीं तर आमचे सगळे पेडण्यात आसले आनी आमचे लोक सगळे आमी त्या सायडीचे मांद्रे मतदारसंघाचे आनी पेडण्याचे अशे सगळे हांगासर ह्या डिपार्टमेंटानूच येताले। आतां हे डिपार्टमेंट जवळ जवळ ही इमारत जी आसा ही 60 ते 70 वर्सां पयलींची इमारत आसा आनी ही इमारत आतां सामकी मोडकळी गेल्ली आसा, धोकादायक स्थितीन आसा। ह्या इमारतीन आयज जो स्टाफ आसा तो बाबडो कसो तरी एडजस्टमेंट करून एका रुमान खाची कशें बसोन ते आयज कशें तरी हे कारभार चलयतात। पण म्हाका अशें दिसता की सरकाराक एक निदर्शनाक हाडपाचें की जशी सगळी डिपार्टमेंटां तुमी आयज वेगवेगळी डिपार्टमेंटां जशी तुमी आयज डेव्हलप केल्ली आसात त्याच भाशेन हे पेडण्याचे इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंट हे डेव्हलप करचे आनी असे सुसज्ज अशे इमारत हांगासर बांदची आनी ते बाबडे बसतात तांकां एक न्याय दिवचो। एक आमी हे राजकारण अशें न्हू आनी राजकारणी म्हणून आमी उलयना, तर आमी जे उलयता ते एक सर्वसामान्य नागरीक म्हणून उलयता। आयज कितलींशीं वर्सां आमी हांगासर येवपी आमी लोकांची कामां घेवन आनी हांगासर ह्या इमारतीन हांगा डिपार्टमेंटान आमी येता। आमी सगळे हांगासर पयले अशी इतली बरी जागो आसा ह्यो। आयज हांगा तेंचे क्वॉर्टर्स आसात, आयज ते सगळे तांकां नळ्याचे आसा। आयज हांगासर ही सगळी जागा एक डेव्हलप करून बऱ्यापैकी हांगा सुसज्ज अशी इमारत तेंच्यांनी बांदूं येता। नमस्कार, आमी आतां आयिल्ले आसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जे पेडण्याचे आसा त्या डिपार्टमेंटाचेर आमी भेट दिल्या। आतां पर्यंत जेन्ना गोवा स्वतंत्र जाल्या उपरांत ही जी बिल्डिंग्स दिता आनी ही जी जागा आसा ती इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान तेन्ना दिल्लेली। त्या टायमाचेर नळ्याचे बांदकाम आसलेलें। आयज सरकारान ते नळ्याचे पडटात म्हणून ते बेगींतल्या बेगीन तेंच्यांनी पत्रे घालून दवरले। आतां पत्रे घातल्यार ना म्हटलें जाल्यार एक 20-25 वर्सां जाल्यात। आयज जर थंय बिल्डिंगेची जर कंडिशन जर पळयली, आमी सगळी कंडिशन पळोवन आयल्या जाल्यार जर अशें दिसता की एका सायडीन जे स्लॅब आसा तो कोसळपाच्या तयारीन आसात। काही जर ते स्टाफ जे आसात ते भितर कंजस्टेड एरियेन बसलेले आसात आनी कशा पद्दतीन ते काम करतात। डिपार्टमेंट आतां पर्यंत कितले तरी बिल्डिंगे बांदप चालू आसा। म्हणजे तेरेखोल जर पळयशात जाल्यार म्हणजे किराणपाणी जर पळयलें जाल्यार एक्सायज डिपार्टमेंटाची वेल इक्विपमेंट अशी बिल्डिंग बांदलेली आसा। हांगा जर एक्सायज डिपार्टमेंटाची पेडण्याची बऱ्यापैकी बिल्डिंग बांदलेली आसा। ती अशा पद्दतीची बिल्डिंग सरकारान जर हांगा जर बांदली जाल्यार एक बरें काम करपाक ह्या जे कामगार आसात तांकांय बरें दिसतलें। हांगा न्हू पयलीं हांगा एक 4 ते 5 क्वॉर्टर्स आसलेले जे हांगा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे कामगार हांगा रावताले। तेन्ना ल्हान एरियेन कामकाज चलतालें, पण जशी व्याप्ती वाडली तालुक्याची तशी डिपार्टमेंटातले जे क्वॉर्टर्स आसले ते क्वॉर्टर्सांतले तांकां काडून ते तातूंत सब डिपार्टमेंटाची सुरू केली इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटची। आयज त्याच क्वॉर्टर्सांनी डिपार्टमेंटाची माणसां बसून थंयसर काम करतात। पण जर तुम्ही जर हांगा जर भायर जे मटेरियल पळयतात किंवा जेंचे जे इक्विपमेंट आयिल्ले आसात ते अशेंच भायर पावसान पडलेले आसात, भायर दवरलेले वतात। जर सरकारान बऱ्यापैकी बिल्डिंग बांदलेली आनी तातूंत हे सगळे जर बिल्डिंगेन जर हे जे इक्विपमेंट आसा ते दवरलेले, स्टाफ जो आसा तांकां बऱ्यापैकी ऑफिसां करून जर दिल्ले जाल्यार कामकाजय बरें करपाक मेळटलें आसलें। डिपार्टमेंटा कडेन मागणी मागता की बेगींतल्या बेगीना ह्या डिपार्टमेंटाचे नवीन बिल्डिंग करूची। आमचे स्थानीक आमदार आसात प्रवीण बाब आल्लेकर, बरें काम करता, सो तांकांय आमी रिक्वेस्ट करता की तांणी बेगींतल्या बेगीन हाची पाहणी करची आपल्या सगळ्या इंजिनियरांक मीत घेवन। आनी जर जमता जाल्यार फुडचें इलेक्शन येवच्या पयलीं हांगा कितें तरी जाल्लेलें आसपाक जाय अशा पद्दतीन तेंचे कडेन मागणी करता की तांच्यांनी तें करचें म्हणून। पेडण्याच्यान विनोद मेथर।